वायट दिसता कितें काय म्हणून खंय पावला काय आनी काळो पुजना म्हणतो सारकें सकाळीं जाता उरला कितें दुसरें फकत उरला इतलें की पुलीस स्टेशनाच्या भायर रावन पणजेची बरी हेरिटेज बिल्डींग जी आहा पळय आमची पुलीस स्टेशन ताच्या भायरूच ती उबी रावना ती कशी तितले फुडें आमचे विकास जावपाची गरज आहा अशें बी कितें सरकाराची येवजण आहा जाल्यार आमी चॅक करूंक जाय की आमी कित्याक आमी रशियेक वतात आमी काझाकिस्तान वतात आमी जगार जे थंय गोंय नांव आयकूंक ना थंय आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर गोंय पॉप्युलरायज करपाक भोंवता आनी थंयच्यान मागीर येतात आनी गोंयांक सेवा दितात कळ्ळें तुका दिस हॉट शॉट्स दे आर हॉट शॉट्स दे टॉक इन टर्म्स ऑफ शॉट्स and they also must be having shots in the night. So yeah, शॉट्साचे जी ट्रेड चल्ल्या गोंयांत ताजेर म्हाका सांगप आनी कितें एक्चुअली तें घालपाकूच म्हाका लज दिशिल्ली आनी ते आमच्या पक्षाच्या नांवांतल्यान घालूंक सोदी हांव म्हज्या नांवान लावंक जायना पूण मागीर कितें जाता पक्ष म्हणल्यार बिकम द बीग ह्यूज हांव एक मनीस आय शूड बी रेस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इट इज बीन ऑन अ व्हिडिओ हॅज बीन recorded by a responsible journalist and the government has not denied this. So खूप वस्तू गोंयांत एकदिसांनी जावपाक लागल्या ह्यो विचित्र जाल्या सो गोंय उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश बिहार असल्या गांवां कडेन कॉम्पिटिशन लायना हे सगळे हातूंत कळ्ळें तुका न्ही सो एकदां हांवें म्हणिल्लें की थोडे ट्युरिस्ट जे गोंयांक वायट नांव दितात तांकां हांवें एक पर्टिक्युलर टर्म म्हणिल्लो तेन्ना म्हणजे सारकें व्हडलो इश्यू जालो म्हणजे एफिजीज लाशिल्ल्यो पडदे पसून म्हाका म्हणून अशी हेशी येता पूण कितें आतां 3-4 वर्सां एजीन हांव व्हड जालां नाका ती कंट्रोवर्सी म्हूण म्हणना बट अदरवायज दे डिजर्व दीस दॅट पर्टिक्युलर टर्म दॅट आय यूज्ड एट दॅट टायम दीस एक्चुअली रिप्रेझेंट दॅट दे डोंट गिव गोवा एट ऑल अ गुड नेम कितें हें आतां खंय उरला ते ड्रग्साचे पुलीस चौकी आहा तो म्हणटा जायती मेळटा तुका हांव इतलें सांगता म्हाका दोतोरांनी सांगिल्लें आहा की आमचे कन्सल्टिंग रुमान आमी वतात थंय हे विचारतात यू वॉन्ट कूक काय म्हणून विचारतात म्हणून आनी कोण हे नॉट इंडियन्स foreigners selling drugs, asking locals whether you want cook. And they दोतोराचे consulting room thing. But it's not a new person. So फाल्यां आमी या दीस उगीच पळोवंक आनी आमी गेले जाल्यार आमचे असले बोबाड्याक पसून ते वळखुचे ना अशें म्हाका दिसता कित्याक तेच पयलीं भायले आहा ते सांगतात तुका सारकें सो दीस इज आनी एक सांगपाक जाय सगळें जाता ते सरकाराक दिश्टी पडना आणि सगळे जाता विदाउट प्रोटेक्शन काय सगळे मेन्यू काढत येताले सरकारचो मेन्यू काढला ही फॅसिलिटी हे पयशे सगळे ते पयशांक फॅसिलिटी आसतली विदाउट प्रोटेक्शन दीस कॅन नेवर गो फातोर्डा कर तुझा फातोर्डा उबे रावन सांगते पायले आनी सांग आपले हे इतले रेट आमी ताका रोखडेच जाग्यार हाडटात पुलिसान हफ्ते घेतल्या म्हणून आमी जाग्यार हाडटात आमी आमचे कायदो हातात घेवन जाग्यार हाडटात थंय कितें तरी आसतलें प्रोटेक्शन नाजाल्यार हें कशें जावंक शकता तुमी रेलेवंट मिनिस्टराक प्रश्न करा मरे कितें काय म्हणून कितें चल्लां काय म्हणून सरकार म्हणटी वस्त गोंया आहा काय म्हणून ती सांगा म्हाका कळना हें कितें तें पुलीस डिपार्टमेंट फेलर अशें सारकें पुलीस डिपार्टमेंटूच ना म्हाका कितल्योच केसी आयिल्ल्यो आहा एक्सिडेंट जाल्या पयशे घेवन ते मनशाक सोरो केल्लो मनीस मारता मनशाक एकल्याक उडयता दुसरे दिसा पुलीस म्हणटा आनी सोरोच पिवन जालो आनी तो मनीस एक मंदिराचो क्लोज आसता पयलीं घडणूक जाल्या हांगा दोनापावल ती पर्सन वॉज गॉट प्रिवियस रिकॉर्ड सारकें आनी व्हडलो पयशेकार आनी आमची गोंयची मिडिया ताचेर काय उलयना कितें उलयना म्हाका कळना हें कितें तें
आता मनीस जो मारला न्ही तो मनीस इज आणि तो इंजर्ड आहा तो म्हजो वोटर जो ताज्यान काम करतालो तो ताका बाबड्याक तेन्नाच नोकरी लागली सो कितें पुलिसांक पुलिसेची भिरांत ना कितें पुलिसांक आता कितें आहा तांचो इज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हणून आहा पळय तो एक आमचो सरकाराचो मेजर प्रायोरिटी सो वॉट इज द बिझनेस दे आर डुईंग दे आर इन द ओल्डस्ट प्रोफेशन दॅट इज द ओल्डस्ट प्रोफेशन अँड ट्रेड लायसन्स इझी मेळपाक सरकार खूब त्रास घेता अशें आमचे बजेट स्पिकान म्हणलां इज ऑफ डुईंग बिझनेस सो म्हाका दिसता नॉर्थ गोवा कोस्टल एरियेन ease of doing business and getting trade licenses to do that type of business which she was doing is very easy and Sarkar is providing all facilities to facilitate this. trade license provided by police. Some can with police, local body and then the BJP. पळय कशें आहा बीजेपीन सांगलें की आमी गांजा रेग्युलरायज करतले म्हणून सांगिल्लें सांगून लोक गांजा विकूंक लागले चूक कशी तांची अरे तुम्ही फायल मूव केली दॅट सबस्टन्स इज प्रॉपर म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून आता ते विकतात सारके बिचार बिंदास विकतात कित्याक इन अदर वर्ड्स ते म्हणटा आमचे ऋषी मुनी घेताले आमी होलीक कितें ते बांद घेतात सो अशें तांकां दिसता आसतलें आनी ताजे मागीर मातशें अपग्रेडेशन जर जाता दॅट इज टेक्नॉलॉजी दॅट इज अवर ओवरसीज ट्रेड दॅट इज ब्रँड गोवा सो ब्रँड गोवा इज गेटिंग इरिपरेबली डॅमेज्ड बिकॉज ऑफ दीस गव्हर्नमेंट दीस इज बाय चार्ज ब्रँड गोवा म्हणून तें कितें आशिल्लें ते ह्या बीजेपीच्या सरकारान ब्रँड गोवाचे 12 बिरेस्तार केल्ले आहा हे क्लियर आहा आनी हांकां ओपोज फक्त 39A आनी हे आनी तेच न्ही हे सगळेच सरकारचे चल्लां हे सगळे गोंय म्हणून घाटार विकपाक फुडें जाल्ले कांयच वस्तू उरूंक ना जरी ते कांय करना अशें ना सगळ्या कडेन हें चल्लां हांगा गडगडो चडटालो सकयल बाजारांत गडगडो कोणाच्या प्रोटेक्शनान चलता सांग म्हाका गडगडो जो सकयल्या बाजारांत चलता जो रिपोर्टरांनी फोटो मारून हाडला ते फातोड्डेचे पुलिसेक खबर ना वो ताका कितलो हप्तो मेळटा नेक्स्ट व्हिडिओ कितलो हप्तो मेळटा ताजेर आमी रिलीज करतले जर तो गडगडो बंद जायना जाल्यार फातोर्डा पुलीस स्टेशनाक कितलो हप्तो वता तो हप्तो लायव्ह कितलो वता ताजो स्टिंग ऑपरेशन तुमकां हांव फुडल्या हातूंत रिलीज करता ते बंद जायना जाल्यार कित्याक तातूंत नांवां घेतलीं हांव आनी नांवां घेतकर कितें जाता हे पुलीस ऑफिसराचें नांव पेड्या जाता आनी ताचे फॅमिलीचें नांव पेड्या जाता ताका बायल भुरगीं आसतात तांकां टार्गेट जावचें न्ही पूण हांव दोगीर आहा म्हणजे तें ना तें तुका सांगता क्लियर एक्सिडेंटाचे केसीन पुलीस बदलून ते एविडन्स हालोवपाक कितले मागतात ते तुजे आहा व्हिडिओ मनीस मेल्लो ताच्या आत्म्याक शांती मेळून आनी हें अशें जावचें न्ही म्हणून हांव ताचेर फुडें उलयना जर जाय पडलें जाल्यार तें करचें पडटलें आतां आमी कितें आहा गरमी चड वाडल्या म्हणजे सुशेगाद रावया म्हणून